नमस्कार. गोवा टुनाइट स्मिता येळकाराचो येवकार. सविस्तर खबरादी हेडलाइन्स. These headlines are brought to you in association with Morning Mantra. Healthy heart, healthy life. आता इंडियानी भारत रिपब्लिक ऑफ इंडिया G20च्या गेस्टांक डिनर इन्व्हिटेशन भारताच्या राष्ट्रपतीच्या नावान सत्ताधाऱ्यांचो येवकार विरोधक चाळवले. नजर खासा संसद अधिवेशनाचेर. इंटर्नशिपीक केल्ले कडेन गोंय विद्यापीठांतल्या दोगा चलयांचो ज्येष्ठ पुलीस अधिकाऱ्यान विनयभंग म्हणून खवदळ. विद्यापीठांत एका प्रोफेसरानूय चलयेचो विनयभंग केलो म्हणून बोवाळ. विद्यार्थ्यांच्या प्रगतीचेर नजर दवरूंक विद्या समीक्षा केंद्र. विद्यार्थी शिक्षकांच्या कामगिरीचे मापन. मुख्यमंत्र्याची घोषणा. सीएम वैशिष्ट्य गुरू पुरस्कारान 8 शिक्षकांचो भोवमान. गोंयांतूय लोकसभा वेंचणुकेची तयारी. मुख्य वेंचणूक अधिकाऱ्यान घेतली राजकीय पक्षांची बसका. ईव्हीएम व्हीव्हीपॅट मशिनांची 4 ऑक्टोबरा सावन उत्तर दक्षिण गोंयांत तपासणी. वर्षाचो कोर्स सोपूंक पावलो तरी सीओए रजिस्ट्रेशन नंबर मेळना. गोय कॉलेज ऑफ आर्किटेक्चराच्या भुरग्यांचो मॅनेजमेंटाचेर आरोप. भुरगीं कॉलेजी भायर धरण्यार. पणजे अष्टमीचे फेरया आदी स्टॉलांक फेरीवाल्यांची गर्दी. फी वाडयल्ल्यान बोवाळ. महापौर म्हणटा सवाय स्टॉल घेवन कांय जाण विकतात. कोयर काडूंक पालिकेक लागता 5 दीस. चोडणा रायबंदरा फेरीचो रॅम्पाचो केबल तुटलो. 10 टू व्हीलरी 4 व्हीलर लोक 2 वरां आडकलो. क्रेन हाडून सुटका. लोक म्हणटा फेरी मेंटेन करात नाजाल्यार स्क्रॅपाक. आसगांव कामुर्ले थिवींच्या बेकायदेशीर बांदकामा आड म्हापसा टीसीपी कचेरीत आर्जीची कागाळ. 2 म्हयने जाले एक्शन ना. अधिकाऱ्यांक टीसीपी मंत्र्याचो फोन तरी खंय कोत ना. मडगांवां दिसाक 35 टन कोयर दिसपट्टो विलो लायतात. गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचो हायकोर्टाक रिपोर्ट. मडगांवचो कोयर प्लांटार घेवंक काकोड्या पालिकेची तयारी ना. आणि आयसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कपात खेळपी टीम इंडियाचो स्क्वॉड जाहीर. रोहित शर्मा कॅप्टन. हार्दिक वायस कॅप्टन. ब्रुमा केएल राहुल टीमीत. 5 ऑक्टोबरा सावन मॅची सुरू. खबरो विस्तारान. रिपब्लिक ऑफ इंडियानी आता रिपब्लिक ऑफ भारत G20 9 सप्टेंबराक गेस्टांक प्रेसिडेंट ऑफ भारताच्या वतीन डिनर इन्व्हिटेशन. भारत नावाक सरकार पक्ष बीजेपी सयत बिग बी अमिताभ सहवाग धरून कितल्याशाच म्हालगड्यांचो जाहीर येवकार. इंडिया ब्लॉकवाले विरोधी पक्ष चाळवले. सगळ्यांची नजर 18 तारखे सावन सुरू जावपा आशिल्ले खासा संसद अधिवेशनाचेर. हे इन्व्हिटेशन कार्ड पळयात. राष्ट्रपती भवना वतीन G20च्या गेस्टांक डिनर इन्व्हिटेशन कार्ड. भारताच्या एम्ब्लमा सकयल बरयल्ली अक्षरां पळयात. प्रेसिडेंट ऑफ भारत. सुत्रां सांगतात त्या प्रमाण ह्यान फुडें भारताचे अधिकृत नाव हेच आसतले अशें म्हणूं येता. स्पेशल संसद सत्रा वेळार हे विशीं ठोस निर्णय जावं येता. ताचेर मिक्स रिएक्शनां. महानायक अमिताभ बच्चनान ट्वीट केले भारत माता की जय. जाल्यार क्रिकेटर सहवागान टीम इंडियानी टीम भारत म्हूण ट्वीट करून बीसीसीआय जर्सीचेर भारत बरोवचे म्हूण उलो मारलो. आसामाच्या मुख्यमंत्र्यान ट्वीट करून येवकार दिलो जाल्यार जयराम रमेश, शरद पवार धरून हेर विरोधी पक्षाचे फुडारी सामके बेजार. सरकारान आपयल्ल्या 5 दिसाच्या खासा संसद अधिवेशनात घडये हे विशीं निर्णय जावं येता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोंय विद्यापीठांतल्या दोगा चलयांचो एका पुलीस अधिकाऱ्यान इंटर्नशिपीक गेल्ले कडेन विनयभंग केलो म्हणून बोवाळ. विद्यापीठाच्या इंटरनल कंप्लेंट कमिटीत कितें एक्शन घेतल्या तो रिपोर्ट 13 सप्टेंबरा आदी दिवचो म्हणून
बायला आयोगाची ऑर्द. मजगती कॉलेजींतल्या एका प्रोफेसरान चलयेचो विनयभंग केल्ल्याचें प्रकरण समितीकडेन पावलां. सीएम म्हणटा चौकशी चल्ल्या. कांय म्हयन्या फाटीं गोंय विद्यापीठाच्या दोग चलये पुलीस खात्यांत इंटर्नशिपाक गेल्ले. थंय इंटर्नशिपाक गेल्ल्या कडेन एका सिनियर पुलीस अधिकाऱ्यान दोगा चलयांचो विनयभंग केलो म्हूण चलयांनी गोंय विद्यापीठाच्या इंटरनल कंप्लेंट कमिटी कडेन कागाळ केल्ली. विद्यापीठाच्या इंटरनल कंप्लेंट कमिटीन कागाळ आयल्या उपरांत चौकशी सुरू केली. चौकशी खातीर त्या पुलीस अधिकाऱ्याक आफयलो. मात निमता सांगून तो पुलीस अधिकारी एकूयदां चौकशेक हाजीर रावलो ना. मात तें प्रकरण पुलिशेक जावं बायला आयोगा कडेन पावोवपाचें सोडून विद्यापीठाची इंटरनल कंप्लेंट कमिटी आजुनूय तें प्रकरण घेवन बसला. मजगती त्या अधिकाऱ्याक खात्यान प्रमोशनूय दिलें. गोवन वार्तान बातमी हाडल्या उपरांत प्रकरण उक्ताडार आयलें. आता बायला आयोगान 13 सप्टेंबर पयलीं विद्यापीठाच्या इंटरनल कंप्लेंट कमिटीन कितें एक्शन घेतला तो रिपोर्ट दिवचो म्हूण ऑर्द दिल्या. मजगती एका कॉलेजीन प्रोफेसरान चलयेचो विनयभंग केलो म्हूण विद्यापीठाच्या इंटरनल कंप्लेंट कमिटी कडेन चलयेची कागाळ आयिल्ली. त्या उपरांत चौकशी करपाक सुरू केली. मजगती त्या प्रोफेसरान VRS घेतला म्हूण कळटा. कॉलेज जावं विद्यापीठाच्या कागाळींची विद्यापीठाच्या इंटरनल कंप्लेंट कमिटी वरवीं चौकशी जाता. उपरांत रिपोर्ट VC कडेन वयता. थंय सावन मागीर कितें ती एक्शन जाता. विद्यापीठात CCTV कॅमेरा नात. थंय मोठे कॅम्पसात कितेंय जावं येता म्हूण कांय स्टुडंट युनियनांनी बोवाळ केल्लो. मात CCTV कॅमेरा घालपाचे हालचाली आजुनूय दिसनात. मजगती हाचेर मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार तो म्हणटा सगळ्या प्रकरणांची चौकशी चल्ला. वेळच्या वेळार सगळे अपडेट येतले. सगळ्या हेजेर इन्क्वायरी ऑफिशियली जायत आसा. तुमकां टायम टू टायम सगळे आमच्या कडल्यान ब्रीफ येतले. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. विद्यार्थ्यांचे शिक्षणीक प्रगतीचेर नजर दवरूंक रोखडेच विद्या समिक्षा केंद्र सुरू करता म्हणून मुख्यमंत्री उलयला. ह्या केंद्रांतल्यान खंय शिक्षण खातें गोंयच्या शाळांनी विद्यार्थी आनी शिक्षकांच्या कामगिरीचेर लक्ष दवरतले. मुख्यमंत्र्यान शिक्षक दिसा CM वैशिश्ट गुरू पुरस्कारान 8 शिक्षकांचो भोवमान केलो. हायर सेकंडरी कावन्सील आनी DHEची सतनाम फाउंडेशना बरोबर कबलात. आमकां कोण कोण आतां म्हाका विचारता की खूब प्रमाणात बेकारी गोंयांत आतां आसा मरे. खरें म्हणजे गोंयांत बेकारी नाच. आमी तशी पळोवंक वचत जाल्यार गोंयांत काम करतल्या खातीर काम आसा. बट तरी सुद्दां म्हणजे आमी स्किलिंग सेक्टरांत आनी करियराच्या क्षेत्रांत आतां अशा पद्दतीत जर योग्य रित्या काम करपाक लागले जाल्यार खूब 25 वर्साच्या काळात म्हाका दिसता गोंयांत एकटोय भुरगो आमचो फाटीं उरचो ना. आमी एड्युकेशन सेक्टरांत फाटल्या 3-4 वर्सांक खूब मोठो बदल म्हणजे विदावट इन्वेस्टींग द गव्हर्मेंट मनी आमी ज्या पद्दतीचो वेगवेगळ्यांच्या बरोबर MOU करून आमी टायअप जो सुरवात केला ताजे रिजल्ट्स आतां दिसपाक लागलेले आसा. आमी थोड्या दिसाच्या भितर विद्या समिक्षा केंद्र सुरवात करता. विद्या समिक्षा केंद्र ही संकल्पना आमची अशी आसा की पणजे बसून काणकोण किंवा पेडण्या खंयच्याय शाळेंतलो भुरगो ताका कितलो फाटीं आसा, तो टिचर कितें शिकयता हाजें मॉनिटरींग आमच्या पणजेंतल्यान जातलें, म्हणजे आमच्या हेड ऑफिसांतल्यान जातलें. हांव परत एकदां वशिश्ट गुरू पुरस्कार विजेत्या सगळ्या टिचरांक हांव नमन करता. सगळ्या टिचरांचें खूब खूब अभिनंदन करता. तांच्यांनी अशेंच एड्युकेशन सेक्टरांत कार्य करीत रावचें, उरलेल्या भुरग्यांक आनी टिचरांक प्रेरणा दीत रावचें. अविनाश मुरलीधर पारखे, गोवा. वर्साचो कोर्स सोंपूंक पावलो तरी COE रजिस्ट्रेशन नंबर मेळना. गोंय आर्किटेक्चर कॉलेजीचे भुरगे फुर्योज. मॅनेजमेंटाच्या घाळपणान खंय अजून COE नंबर मेळना. 2020त सीट 40 आशिल्ले ते 50 केले. मात नंबर 40च मेळटा म्हणून घोळ. COE नंबर मेळना तो मेरेन डिग्री घेवन कांयच फायदो ना. भुरगीं कॉलेजी भायर धरण्यार. Students had boycotted classes because of a problem we have with our COE enrollment numbers. Today as well, we have come together and boycotted classes because of the same issue. Which is purely the administration's fault and not the COE. The COE has been doing their job consistently. And architecture students have the COA, that is the Council of Architecture. As soon as we join a professional college that is ours, we are supposed to be getting a COA enrollment number. So that recognizes us as architecture students. So after we graduate, after a 5-year degree, we use that number and later that would smoothen our process of getting an architectural license
to further practice in the real world. Without this, it becomes an impediment or a hindrance for us to apply for our license to design buildings and get into the field later. So what is the issue currently at GCA? In the year 2019-2020, the government had increased our capacity from 40 students to 50 students. That is increasing it by 10 students. But the same wasn't conveyed to the COA. So currently, we are a college that is recognized to have only 40 seats in each class. So that brings us under the impression that we don't have 10 extra students. So currently, we've come under this whole issue of 10 plus students in each class not having a COA number. मजगती गोय कॉलेज ऑफ आर्किटेक्चरच्या भुरग्यांचो विषय सुटावो जाला म्हणून मुख्यमंत्री उलयलो. आर्किटेक्चर कॉलेजांचो इश्यू रिजॉल्व जालो. गोंयांतूय वेंचणूक आयोगाची लोकसभेचे वेंचणुकेची तयारी. मुख्य वेंचणूक अधिकारी IAS रमेश वर्मान वेंचणुकेच्या तयारीचे नजरेन राष्ट्रीय आनी प्रादेशीक पक्षांची आल्तिनार बसका घेतली. सीईओन पक्षांक EVM व्हीव्हीपॅटाच्या तपासणेविशीं सांगलां. तपासणी 4 ते 13 ऑक्टोबर मजगती. उत्तरेत आल्तीन सरकारी जिमखान्यार, दक्षिणेत मडगांवां पोन्ने कलेक्टरेट बिल्डिंगेत. पणजे महापालिकेचे अष्टमीचे फेरयादी स्टॉलांची अंदूय किजिलां. स्टॉलांच्या फॉर्माची वांटणी जाता म्हणून कळटना स्टॉलवाले पावले. 410 स्टॉल, मात फॉर्म घेवंक 500 माय स्टॉलवाल्यांची गर्दी. गेल्या वर्सा 5,700 रुपयांक मेळिल्ले स्टॉल अंदू 27,000. स्टॉलवाले बेजारले. महापौर मोन्सेरात म्हणटा फेरीवाले फेरी गुटलावन चल्ले. कोयर काडटा महापालिका. दर वर्सा प्रमाण अंदूय पणजे पालिकेच्या अष्टमीच्या फेरयादी स्टॉलांची फॉर्मां घेवपाक घे गर्दी. वट्ट 410 स्टॉलां, मात फॉर्मां घेवपाक 500 मायज लोक. स्टॉलाक अंदू खंय 27,000 फारीक करचे पडटले. स्टॉलवाले बेजार. 27,900 ते म्हणटा ते हाडले जाल्यार आमी फॉर्म दिता, ना जाल्यार दिना तुमकां. पैसे हा भितर वच, ना जाल्यार नाका खंय. आतां आमी खंय वचपाचे? इतले पैसे कितले भरपाचे, खंय हाडपाचे? आतां कितके सांगला तेंच्यांनी? ते 27,900 रुपया मागता भरपाचे. गेल्या वर्सा 200 रुपया फॉर्माचे आशिल्ले आनी हे 5,960 रुपयाचे स्टॉलाचे 2 मिटर आनी 15 दीस फेरी आशिल्ली. आतां तो सांगता 27,900 रुपया. एक सांगपा वर्साक कितले वाडयता? मेयर रोहित मोन्सेरात म्हणटा 5,000 स्टॉलाक जागो घेतात आनी 20,000 विकतात. तातूंत जागो साफ करपाक खंय CCPक 5 दीस लागतात. There is nobody here selling all of those forms illegally. All genuine people who actually want to do their business here and not resellers are sitting here and they will get there. People used to buy forms for 5,000 and sell it to other people for 15,000-20,000. So basically somebody used to pocket, they were middlemen used to pocket 15,000-20,000 rupees. That is now not happening. At least genuine people are getting their forms around now. And that area after the ferry is a mess. CCP spent 5 days cleaning that entire area for what 1,000 rupees per stall. It is not feasible for us also now. So how many stalls this time would have? 400 stalls. Now there are problem is there are excess amount of vendors now. We cannot accommodate 800-900 people. It is not possible. So we are doing the best we can to accommodate genuine people who have businesses that they want to run. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळेकार. सोनसड्यार कोयराविलाच्या प्रकरणात जनहित याचिकेचेर गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट महामंडळान हायकोर्टाक स्टेटस रिपोर्ट दिलो. मडगांवांत दिसाक 35 टन कोयर जाता. ताचो दिसपट्टो विलो लायतात म्हूण कॉर्पोरेशन सांगता. 35 टनांतले 10 ते 20 टन काकोडा प्लांटाचेर प्रक्रिया करतात. काकोडा पालिकेची प्लांटार कोयर घेवपाची तयारी ना. कॉर्पोरेशनाक चीट. So on Sodo matter, 2 things happened today. The High Court has taken on record that the garbage from Margaon is being transported to the extent of 20 tons to Kakoda. That is taken on record by the High Court. Second thing is, as far as provision for certain fire emergencies, some provisions had to be made by the municipality. They are supposed to tender the work. Today 3:30 is the time of opening of the tender, and they will open the tender and issue that work order by tomorrow. And once that is done, the matter is kept in the next week now for further compliances and further consideration by the High Court. As far as the reports are concerned, the reports say that everything is cleared on day-to-day basis. Up to 20 tons it is taken to Kakora. Whatever is balance is taken to Saligaon. And 5 tons I think it is being used or it is processed at South Goa market. चोडणा रायबंद्रा फेरीचो रॅम्पाचो केबल तुटिल्ल्यान 10 टू व्हिलरी, 4 व्हिलर आनी लोक फेरयेत आडकले.
3 वरांनी क्रेन हाडल्या उपरांत फेरीक रॅम्पार हाडून लोकांची एकदाची सुटका केली. लोक म्हणटा 4 व्हिलरीक 15 वर्सांची व्हॅलिडिटी केल्या. फेरी बोटीकूय करची. न्हय येरादारी खात्यान फेरी खंय सारक्यो मेंटेन करच्यो. अराउंड कितले वरां उरली तुमी? आमी 3 वरां उरली. 3 वरां उरली आमी. हां. 3.5 वरां जाली. अचानक तो केबल तुटलो फेरीचो. पावता चालू आसतना गाडी आमकां भायर काडपाक चान्स ना. काडूंक मेळना. तेंच्यांनी दुसरी फेरी जॉयन दोरी बी मारून ट्राय केली. तरी अजून जावंक ना. लोकांक भायर काडले. तेंचे स्टाफ येयले. ते केबल घालून तेंच्यांनी वयर हे केलें. ओके. जस्ट पावले आमी. ओके. 10:30. 11:30. 2:30 काही लोक अशें म्हणटा की काही फेरयांक मेंटेनन्स जाय कसो. कमी 30 वर्सांची फेरी आसा अशें म्हणटा आतां. हां. या पुराय प्रकरणाचेर रिव्हर नॅव्हिगेशनाच्या सिनियर सुप्रिंटेंडंटान बाजू मांडली. बोटी एव्हरी इयर सर्वे जाता, रिसर्वे जाता आणि तांकां फिटनेस सर्टिफिकेट मरीन सर्वे जो आसा तो दिता. आणि सो सगळे फेरी बोटी ह्यो सर्वे केल्ले आसा आणि फिट फॉर ऑपरेशन अशें सर्टिफिकेट मरीन सर्वेनाक दिल्ले आसता. आतां सकाळी आमचो इन्स्पेक्टर म्हाका इनिशियल रिपोर्ट दिल्लो आसा. मिनटान ती फेरीबोट आमी ओडून हाडल्या. दुसरी फेरीबोट आतां ताज्या जाग्यार वयता. आमचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. पण इनिशियल जे रिपोर्ट येयला त्या प्रमाणे लोकांतल्यान रोप जो आसता वायर रोप तो सुटलो. ओके सर. आणि इट इज अ मेकॅनिकल फेल्युअर. बेसिकली हो मेकॅनिकल फेल्युअर आसा. तर हे जेन्ना फेरी बोट जेन्ना 24 दिसांतल्यान 18 वरां चलता तेन्ना अशें केन्ना केन्ना मेकॅनिकल फेल्युअर जाता. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकर. फाटलीं 20 वर्सां नाल्ला पासून वस्तू तयार करून पोट भरलें. आतां चलना. मोरजेचो हस्तकारागीर सोनू शेटगांवकार उलयलो. 20 वर्सां आदीं बरें गिरायक जातालें. आतां कांयच सुटना. फायदो ना जाल्यार फामील आपल्या फाटल्यान कित्याक लक्ष घालतली? सरकारान कारागिराक खंय आदार करचो. भौशीक नाल्ल दिसा खासा रिपोर्ट. सदाच्या जगण्याक नाल लागना अशें खूब कमी जावपाचें. घरांत नाल आसतातूच. देवाक धरून खावपा मेरेन नाल जाय. पूण नाल्लाच्या आनीकूय उपेग जाव येता. नाल्लाचे हेर उपेग मात करपी मोजकेच. तातूंतलोच हो एक मोरजेचो सोनू शेटगांवकार. गेली 20 वर्सां नाल्ला पासून बऱ्या तरेन वस्तू करून ते विकपाचो ताचो वेवसाय. ताचेरूच पोट. घरकान आनी सोनू दोगूय जाणां नाल्लाचो बऱ्या तरेन उपेग करपाक जाणात. नाल्लापासून सुरवातीपासून जे पेन स्टँड, बॉटल्स, कप्स आसा किंवा हे आमी कप पेंटिंग आमी जे लॅम्प आसा, बोट आसा, डग आसा, मागीचे हे बॉल आसात, सोफ्रे आसा, इवन हे फ्लावर्स करतात तांचे वेगवेगळे जवळजवळ 50 हितून आमी डिफरंट आयटम करता. आमी करता आमी हाडिना दुसऱ्याची आमी कॉपी करना. जे आमचे कडेन कितें तकलेन येता बाबा कितें करूंक जाय कशें करून तशें आमी कोणी सांगलें सपोज आमकां अशें करून दिया जाल्यार आमी तें करता. पूण दुसऱ्याची आमी कॉपी करिना किंवा आमी ट्रेनिंगाय अजून घेवंक ना. आमी दुसऱ्यांक ट्रेनिंग दिता. त्या टायमाचेर एक कलेक भरपूर वाहोवा आसली. म्हणजे जवळ जवळ 10 वर्सां पयलीं सगळे कडेन म्हणजे पयलींचे जे एक वातावरण बरें आसलें हस्तकलेक आनी नवीनच सगळे कलाकार बी सगळे लागीं जालेले. प्रुडंटा खातीर मकबूल माळगेमणी. टीसीपी मंत्र्याचे म्हापशा टीसीपीत कोत ना. आसगांव कामुर्ले आनी थेयच्या बेकायदेशीर बांदकाम आड केल्ल्या कागाळीचेर म्हापशा टीसीपी कचेरींतल्यान कांयच एक्शन जायना. आरजी मनोजाचो आरोप. टीसीपी मंत्र्यान खंय फोन करून सांगलें तरी तो अधिकारी एक्शन घेना. अधिकारी खंय मंत्र्याक कोताक धरिनात. कागाळ करून 2-1 म्हयने जायत आयले. कामुर्ले, आसगांव, शिवोले आनी थिवे ह्या 4 गांवांचे कंप्लेंट्स घेवन आमी टीसीपीचो जो डेप्युटी टावन प्लॅनर जो म्हापसा बसता जयदेव हेच्या कडेन घेवन गेल्ले. विश्वजीत राणे जी डिपार्टमेंट हँडल करता तो विश्वजीत राणे केअर करिना असो एकटोच ऑफिसर आसतलो जो जयदेव आसा. आमकां तरी अशें दिसता तो विश्वजीत राणे केअर करिना. विश्वजीत राणे ताका फोन मारता आनी सांगता की हेचेर एक्शन जावपाक जाय तो ते आयकून घेयना. आतां आमी इतल्याक लागून म्हणटा की जेन्ना विश्वजीत राणे फोन मारता आनी तो आयकना हेचो मिनींग हें जाता की तो विश्वजीत राणे केअर करिना, मिनिस्टराक केअर करिना.
आनी तेणे स्वतंत्र आपले थंय डिपार्टमेंट आनी स्वतंत्र एक मिनिस्ट्री कशी तेणी म्हापसा TCP टावन प्लॅनिंग ऑफिसान केल्ली आहा. ICC क्रिकेट वर्ल्ड कपांत खेळपी टीम इंडियाचो स्क्वॉड BCCIन जाहीर केलो. रोहित शर्माच्या कॅप्टनशिपीत टीम, व्हायस कॅप्टन हार्दिक पांड्या, टीमीत विराट कोहली, शुभमन गिल, श्रेयस अय्यर, ईशान किशन, KL राहुल, सूर्यकुमार, जडेजा, अक्षर पटेल, शार्दूल, बुमराह, मोहम्मद शामी, मोहम्मद सिराज आनी कुलदीप यादव. 5 ऑक्टोबरासावन सर्त सुरू. ICC मेन्स क्रिकेट वर्ल्ड कप ह्या वर्सा इंडियन जावपाचें आसा. ह्या वर्सा इंडिया होस्ट करतली आनी हे खातीर इंडिया टिमीन आपलो वर्ल्ड कप स्क्वॉड रिलीज केला. तो असो आसा: रोहित शर्मा कॅप्टन, मागीर शुभमन गिल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, ईशान किशन, KL राहुल, हार्दिक पांड्या तो व्हायस कॅप्टन आसतलो, सूर्यकुमार यादव, रवींद्र जडेजा, अक्षर पटेल, शार्दूल ठाकूर, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शामी, मोहम्मद सिराज आनी कुलदीप यादव. हे वर्ल्ड कप स्क्वॉडान 5 बॉल इंडियन सिलेक्ट केल्या, 3 ऑलराउंडर आसा आनी 7 बॅट्समॅन अशें पळोवपाक वचत जाल्यार 15 जाण स्क्वॉड आसा. जी फर्स्ट गेम जातली ती जातली 5 ऑक्टोबराक. ती इंडियाच्या आसपाना, पण 5 ऑक्टोबराक वर्ल्ड कप स्टार्ट जाता. इंडियेची गेम आसता ती 8 ऑक्टोबराक. ती जातली इंडिया वर्सीस ऑस्ट्रेलिया हेजे मदीं. लास्ट वर्ल्ड कप जे इंडियन जाल्ले 2011 त्यांनी इंडिया वर्ल्ड कप जिखलेली आनी तेच्या नंतर इंडिया अशें मेजर टुर्नामेंट ICC जिखत ना व्हडलेशें. सो डायरेक्ट आतां 2023 वर्ल्ड कप जाता. सो पळोवया ह्या वर्सा इंडिया कशी कितें परफॉर्म करती. इंडियन जाल्ले कारणान इंडियेक एक होम एडवांटेज आसतली. सो पळोवया कशें कितें जातलें वर्ल्ड कपान ते. स्टुडंटां खातीर शिरीष कुंकळकार. गोवा प्रो लिगांत पयल्या रावंडाच्या मॅचीत कळंगूट एसोसिएशनान कुडतडी विलेजर्साक 1-0 जिखलें. धुळेर ग्राउंडार जाल्ल्या मॅचीत 89 मिनटांचेर पेनल्टी मारून कळंगूट एसोसिएशनान जैत जोडलें. फाल्यां सेजा FC आनी गार्डियन एंजल स्पोर्ट्स क्लब हांच्या मदीं मॅच जातली. आज गोवा प्रो लिगान रावंड 1 धावी गेम आशिल्ली. रावंड 1ची धावी गेम आनी ती आशिल्ली कळंगूट एसोसिएशन वर्सीस कोर्तारी विलेजर्स हेंचे मदीं. गेम खूब बरी जाली, पण लास्ट 89 मिनटाचेर कळंगूट एसोसिएशनाक पेनाल्टी गावली आनी ती पेनाल्टी गोल बरी कन्वर्ट करून कळंगूट एसोसिएशन जिखलेलें आसा. फाल्यां जी गेम जातली ती जातली सेजा FC वर्सीस गार्डियन एंजल हेंचे मदीं आनी ती 4 वरांची धुळेर स्टेडियम हांगसर जातली. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.